भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. त्या सकाळच्या वेळात त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया वाकण आनी दिनवास या की त्या वर्साच्या 11च्या दिसाक आमी हजर आसा. सगळ्या वर्सा ताची दिश्ट आमचे ताणें लायलेली आसा. हर एक अनवरात ताणें आमकां राखलां. कश्ट आयल्यार त्या कश्टांतल्यान त्या सोम्यान आमकां सूख रसून दिला. हांगा देवाची तर म्हणटा की Psalm 138 वर्स 7 विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यार तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हज्या रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. हर एका दिसा तुजो हात म्हाका निवार नासलो. आनी विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यार तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. जीव सांबाळटाय. हर एक दीस तो आमचो जीव सांबाळन आसा. आमकां राखोन आसा. आमकां सांबाळन आसा. आमकां तोच चलोवन आसा. परतून म्हणटा की वर्स 8 सर्वेस्पर मुचे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासना थकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्या सोडिनाका. सगळे सर्वेस्पर सगळे मुच्या खातीर करतलो. ह्या वर्सा सगळे मुच्या खातीर ताणें केला. मुखल्या वर्सा आमी प्रॉमिसीस मुखलायसने वाचता आसतना आमकां कळटा की देव आमचो कितलो मोग करता. देव आमकां सोदून आयला. आदामा लागीं तो उलयतलो. आदामाक हर एका दिसा तो उलोवन आदामाक बरी वस्तू ताणें दिल्ली. त्या खातीर तोच देव हर एक घडी आमच्या सांगाता आसा. तोच देव हर एक घडी आमकां राखता आनी सांबाळटा. तोच देव आमच्या सांगाता आसा. ह्या सकाळच्या ताका आमी अर्घ दिवया वाकणी आनी दिनवास या गायन धरी म्हणया वेळा. मोरयेच्या मोरये पासले तुया वेळार सयो सयो इमानुएला देव तुझे दय मुनी जाला सुंदरे मो देव आयला तुका आमी वाखणटा तुका आमी दिनवास सकाळच्या स्वादिक प्रशांत तुझ्या सन्मानेला गायता जयो जयो
या सकाळीच्या दोन टेस्टमनी आरंभक आमी ऐकूया त्या सोम्याक आमी आज अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हजें नांव लविना. हांव नारावितावन म्हज्या पप्पाक व्हडल्या अवकाडातावन राखल्या खातीर हांव धन्य देवाक पयल्यान पयलें म्हज्या काळजातावन अर्गां पाठयतां. म्हजो पप्पा दिसाचे बाप्पूकर नळ्यांचें काम करनासतना अचानक जावन सीट कुटके जावन पडलो. तरी खंयचेंय अवघात जायनासतना पप्पाक धन्य देवान सर अवकाडांतले राखला. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यातावन आमकां देवाचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक आदार दिल्ल्याक हांव काळजातावन अर्गां दितां. देव बरें करूं. हांव मरलीन म्हजी साक्ष दिवंक आशें येता. म्हाका 7 वर्सांतावन पांय पडून कुर्जूत आसलें. खंयचेय वखदा वरवीं गूण जावंक नासलें. 3 वरांच्या मागण्यांत म्हज्या मायन म्हज्या पासत मागलें. आतां म्हजी पांय पुडचे वा कोरूज कितेंच ना. देवान म्हजी वयरी येदे व्हडली काकूट केल्या अर्गां आनी होगलाप दितां. दुसरें साक्ष जावन आसा. म्हज्या पुता बरें काम नासलें. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें आमी सगळीं मागण्या वेळार रिपीट करतलें हांव. आतां ताका बरें काम मेळना. त्या देखून येदी व्हडली अजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ आनी होगलाप आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं आनी बरी भलायकी तांकां देव फावो करून दी म्हूण मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजो, होगलाप तुका सोम्या जेजो, आराधन तुका सोम्या जेजो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जाणेकले म्हज्या मोगाचें ह्या वेळार सोम्या अर्घ दिता आसतना साम 138 1 to 8 पर्यंत आमी सांगता. म्हण ह्या वेळार सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सर पडटा. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजे उतार सट्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. हांवें तुका उलो मारलो. त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. संवसाराचे सर राय तुजी स्तुती करूं सर्वेस्परा. कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां तांणी आयकल्यात. सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं. कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. वय सर्वेस्पर भोंवरतो तरी खालतेंचेर तो नदर घालता आनी गरब्यांक पयस्तान वळखता. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग ससनाक थकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्या आनी 2 टेस्टमनी आयकव्या. सोम्याक आमी आज अर्घ दिवया. Praise the Lord. My name is Mary Elizabeth from Mangalore. I would like to give my testimony. I had a cataract surgery on July 5th. Due to complication, I had to undergo second surgery on July 15th. After the surgery, I had severe pain and redness of the eye. So I contacted Brother Prakash, who urged me to repeat the word of God from Psalm 91 verse 10 and Psalm 6 verse 8. Since the day I was asked to repeat these words of the Lord, my eye has been touched by the healing hand of the Lord Almighty. Now my eye is much better. I thank the Almighty and all of you, my brethren, for keeping me in your prayers. Do continue to pray for me. Thank you. I'm Timil from Mangalore. I would like to give testimony on behalf of myself and my parents. Recently, I had my final year exams and I was not prepared to write those exams. I put a petition to Divine Mercy Group and I got Word of God Wisdom 7 verse 7. I repeated those words before writing my exams and while I was studying. And before the exam, I repeated those words and attended my exam. And yesterday, I got my results and I have passed with the good marks. I thank God, Heavenly Father, for His blessings. And I thank Divine Mercy Team for the praying for me and for my needs. And my parents were recently facing health issues and I asked Brother Prakash and the Divine Mercy Team to pray for them. And they promised me to pray for them and now their health issues are better. Thank you, Jesus, for all your blessings. Hallelujah. Praise the Lord.
या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 15. 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 15. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसले वस्तू तुमी भुला नाकात. पळया देवाचे उतार बापूरबान म्हणटा की हांगा ह्या संवसाराक आनी तांतू आसले वस्तूक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. वर्स 16 म्हणटा संवसारांत आसले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्याची पुस्तोणी, तशेंच जिवनाची पोकळ दवलत हे सगळे बापातावन न्हय बगर संवसारांतावन आयलेले. वर्स 17 संवसार आनी ताची वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. बाळता. हालेलुया हालेलुया. अकरेची एक ओळी पळय आमी बापूरबायन हांगा म्हणटा की पूण देवाची खुशी करता तो सदांच बाळटा. हालेलुया. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 हांगा पळय देवाचे उतर म्हणटा की पूण देवाची खुशी करता तो सदां काल बाळटा. ह्या वर्सा आमी जायते बरे देवाची खुशी सोदून घेवन जावफ्रो. आज ह्यो मुखल्या वर्सां पांय दवरता आसतना देवाची खुशी कितें म्हण आमी समजून घेवंक जाय. देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. पहिले सकाळी उठल्या तक्षण मागोंक जाय आमी सोम्या आयचे तुझ्या राजा विशयान म्हाका कळीत कर मुखार. आणि ताची खुशी सोम्या तुझी खुशी आयचे म्हज्या जिवितान कितें जावन आसा, हांवें कितें करूंक जाय तूं म्हाका कळीत कर. बेश्टेन उसामूळ जावची न्हय आमी. थोड्या फुडें इतले उसामूळ आमकांच कळीत ना. रागार जाता उसामूळ जाता जायते फुडें देदोस्पोर जाता आनी थंय हांगा धांवता थंय पयशे येता हांगा पयशे येता थंय कितें करता जाल्यार आखरी खंयचे सक्सेसफूल जायना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गेल्या लास्ट 2 हप्त्या पयले एका तरणाट्यान म्हाका फोन केल्ले, ब्रदर कितें करचें. हांवें 3 कडेन एजंटाक पयशे दिला, 3 कडेन म्हजें कांयच जावना. 3 कडेन पासपोर्ट दवरून लास्टचो पासपोर्ट घरांत दवरला. फेडअप जावन गेलो, देदोस्पोर जाला, कितें करचें म्हूण कळीत ना. त्या खातीर मॅथ्यू 6:33 बऱ्या रितीन देवाचें उतर म्हणटा परतून वाचया. देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. सदा तुम्ही पहिले देवाचे रास म्हळ्यार कामधंदे ट्राय करचे म्हण ना म्हण अर्थ न्हय. ट्राय करया. पहिले देवाची खुशी कितें म्हण आमी समजूंक जाय. देवा म्हाका युरोप वचूंक जाय गे, म्हाका कुवेट वचूंक जाय गे, म्हाका दुबय वचूंक जाय गे, म्हाका बिजनेस कितें म्हाका कांयच कळीत ना. फुल ब्लायंड जाला, कन्फ्यूज जाल्यार सुम्या सकाळी उठोन हांव तुजेले मागता सुम्या तुजी खुशी म्हज्या जिवितान कितें म्हण तूं म्हाका कळीत कर. एक्झॅक्टली देव तुका दाखयता. एक्झॅक्टली देवाची खुशी आमच्या विशयान हर एक रितीन दुसरी जावन आसा. ताची मांडावळ आमच्या विशयान दुसरी जावन आसा. आमी मागूंक जाय. जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3. जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 हांगा बापूरबायन देवाचे उतर म्हणटा पळय पुरतले पटी. जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मारा. हर एक सगळे म्हाका तुम्ही उलो मारा आणि म्हाका उलो मारा. तुम्ही म्हज्या सांगात रावा. हांव तुमकां एक्झॅक्टली रायट गायडन्स दिता. कितल्यो टेस्टमनी ह्या दिसांनी ह्या वर्सा तुमी आयकलात. युरोपाके लंडनी कॅनडाके जायना म्हणले जाले. इवन आमी वचून पावल्या. देवाची खुशी तेणे एक दीस एका भयणीन खंय कॅनडा वचून तेणें ट्राय केलें. एक्झॅक्टली 3 दाग डिवायन मसी मागण्याच्या वेळा ताका विजा येवन पावली. म्हज्या मोगात तेणें बरी अपूर्वाची टेस्टमनी फाटल्या 3-4 म्हयन्या पयले. म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाची खुशी आमी हर एक दिसा मागण्यान सोदून घेवंक जाय. येवकरिस्ता तें सोदून घेवंक जाय. म्हाका उलो मार आणि हांव तुका आयकतलो. म्हाका उलो मार. हांगा देव म्हणटा की म्हाका तूं उलो मार. तूं उलो मारनासतना खंय धांवते आसे. तुका कळीत ना ते वर्ते गूढ. तुका कळीत ना तू खंय वेचे कितें करचें, खंय बिजनेस घालीचे की मुखार कितें करचें की कन्फ्यूज जावन आसाय. तू कळीतच ना. वर्ते गूढ हांव तुका सांगतलो. तुवें भिवची गरज ना. त्या सुम्याचेर पातयणी दवरया. म्हज्या मोगाचे न्हू आनी घडीत हांव तुमकां म्हणटा गे कित्याक म्हणल्यार हे लास्ट तुमी आयकलां एक टेस्टमनी जावंक फ्रो. कितले टेस्टमनी आयकतात ते टेस्टमनी एक टेस्टमनी आसली. ह्या भावान हर एका सायडीर वचूंक ट्राय केलें. खंय ह्या भावाक काम मेळूंक ना. लास्ट ताणें आमी एक मिसाच्या विशयान एक टॉक दिल्लो. हर एका दिसा सकाळी वचून तो मिसाच्या बलिदाना 1000 जालो.
एवकरिस्तांतल्या जेजू थंय एक संग रावलो. मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार ताणें मागूंक सुरू केलें, सोम्या म्हाका तूं वाट दाखय, कित्याक हांव सांपडला, कितें करचें म्हाका कळीत ना. कन्फ्यूज आमी कन्फ्यूज जावची गरज ना, कित्याक देवाची उतर म्हणटा म्हाका उलो मार, तूं तुका गुप्ती सांगता हांव कळीत करतलो. कोणा एका फ्रेंडा म्हणून आमी बिजनेस करया, पळय 3 म्हयने भितर बिजनेस वयर येवंक सुरू जालो. कित्याक देवाक आमच्या विशयांत, आमच्या जिवितांत बरी मांडवळ ताणें तयार करून दवरला. हर एक दिसा ताची मांडवळ बऱ्याक शिवाय नासाक न्हय. कित्याक देव आमचो मोग करता, आमच्या विशयांत ताची मांडवळ विंगड जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी देवा लागीं उलोवंक जाय. आमी ह्या सकाळच्या वेळा ते देवा लागीं भासाभास करूंक जाय. ते देवा लागीं विचारूंक जाय, सोम्या आमी कितें करचें, तूं म्हाका कळीत कर. तो रियली म्हज्या मोगाचेर तो देव आमकां कळीत करता. ह्या म्हज्या मोगाचेर हांगा आमकां पळयतना कळटा की ह्या संवसारांत तातूंत आसले वस्तूक तुमी भुला नाकात. जायते फावटी आमकां व्हडली स्वप्नां दाखयतली जायती भाव भयणी आसात, व्हडली स्वप्नां दाखयतली आनी वेगळी आमी स्वप्नाच्या पाटल्यान भुलता. एकच पटी हांव तशें जातालो, अशें व्हडली स्वप्नां. त्या खातीर देवाची क्लियरली म्हणटा की ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसले वस्तूक तुमी भुला नाकात. संवसाराक भुला नाकात, तातूंत कितें वस्तू आसा त्या वस्तूक तुमी भुला नाकात. वस्तूच्या फाटल्यान वसा नाकात, सांपड नाकात, मागीर लास्ट देदोस्पोर जावन रडा नाकात. क्लियरली म्हणटा. मागीर म्हणटा की जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. संवसाराचो मोग. त्या खातीर संवसारांत जायते फावटी दोळ्याची पुस्तोवणी, पोकोळ दौलत, फोटकीरपण, नाका जाल्ले उलोवणे हे पुरा संवसाराचें जावन आसा. व्हडली स्वप्नां दाखोवची, लास्ट पयशान फसोवचें हे पुरा संवसाराचें जावन आसा. त्या खातीर कितेंय करतना सोम्या हांवें कितें करचें म्हाका कळीत कर. सोम्या मागा, तूं मागून कितेंय कामां हात घालते, देव तुका सांपडोवंक दिना. कित्याक तो विस्वासी, तो तुमचो मोग करता. हर एक सकाळी उठल्या तक्षण बेड्डार बसून मागणें करा. हर एक सकाळी उठल्या तक्षण देवाक अर्घा दिया आनी देवा आयचे दिसा हांवें कितें करचें म्हाका कळीत कर. सोम्या कित्याक आयचे दिसा म्हाका वायटान पडोवंक दिनाका. दुसरें, सोम्या आयचे दिसा म्हाका फसोवंक दिनाका. तिसरें, सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक, त्या पवित्र आत्म्याक उदेशी सगळी म्हजी जाणवाय उक्ती कर, वाट उक्ती कर. प्रत्येक पावंडो जावन आसा. सोम्या प्रत्येक तरां वायट इश्टा खातीर म्हाका पडोवंक दिनाका. संवसारी पोकोळ दौलतीक हांवें कान दिनासतना म्हाका राख आनी सांबाळ. कंटिन्यू मागया म्हज्या मोगाचेर. कशें जोब आपल्या भुरग्यां खातीर सकाळच्या वेळार मागतालो, बली भेटयतालो, तशेंच आमी आमच्या गरजे खातीर, आमच्या सगळ्या मुखल्या वाटे खातीर आमी सदांच सकाळी देवाक उलो मारया. कित्याक आमकां कळीत ना ते वर्ते गूट तो आमकां दाखयतलो. आमकां कळीत ना ते वर्ते गूट तो आमकां कळयतलो. कित्याक म्हळ्यार कितलोय लोक म्हणटा की हर एक दिसा फोनार लोकांच्या दोळांतल्यान दुकां, ब्रदर आमचे इतले पयशे गेले, आमी हांगा फसल्या, हांगा इतले पयशे थंय फसल्या, आज कितेंच करचें, वाट खंय वेचे, कितें करचें कांयच कळीत ना. एके फावटी चिंता ही जूक या म्हणून असल्या परिस्थितीन आज आमी सांपडल्या. हे सगळें काम जावन सुद्दां देवसरान आमकां फटोवचें, पोकोळ दौलत दाखोवन. त्या खातीर आज मागोवंक सुरू करया. देवाचे उतार कितल्याय लोकांनी म्हाका शेअर केले आसा की देवाचे उतार वाचता म्हजी जाणवाय उक्ते जाली. ब्रदर हांवेची वाट टर्न करून दुसऱ्या वाटेक गेले. देवान म्हाका वाट दाखयला. देवान त्या खातीर देवाचे उतार आयकया. देवाचे उतार आज आमी कान दिवन आयकुया. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलया. देवच आमकां आदार दितलो आनी बळ दितलो. ल्हानशें मागणें करया. आमी दोळे आमचे धांपया. मोगाळा बापा, आयचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता. बापा ह्या लायनी कितल्यो हजारांनी भाव भयणी तुजे उतार आयकूंक ताणून आनी आश्रन आसा. कितले लोकांची तुवें तान बागयले सुम्या आनी प्रत्येक बूक थांबयले. आज तुयें परत मागता दुनिया. तुजी काकू जण एकल्याचे देवय सुम्या. तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. तुजी दैवी सगळ्या जण एकल्याचे वळून दी जेजू. आयचे कोणी इंटरव्यूक वतात, जाफरो कोणे कामाक ट्राय केला, कोणे आज कामाक आपयला,
तांकां आशिर्वादीत कर जेजू. खंयच्याय भुरग्यांची एग्जाम आसा जावं फुरो, ह्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळ, एग्जामीन बरे मार्क्स घेवंक, तांचे भितरले कावजिणी भिरांत आसकत काय पयस कर जेजू. जेजू आज तुयेले परतून मागता जेजू. आज कोणी हॉस्पिटल वता खंयचे टेस्ट वता जावं फुरो खंयचे डॉक्टर मेळोंक वता जावं फुरो, तूं तांच्या मुखलान वच सुमिया, तांकां राख आनी सांबाळ जेजू. आज कोणी पैणारी आसा पैण करतात जेजू, तांकां राख आनी सांबाळ जेजू. तांच्या पैणां आशिर्वादीत कर जेजू. खंयची व्हायरस खंयचे टेस्ट त्या सुवातेर आसा जाल्यार त्या सुवातेर राख आनी सांबाळ जेजू. तुजी कृपा त्या सुवातेर वाळून दी जेजू. आयच्या सकाळीच्या वेळा आमी तुयेले परतून मागता, आमचेले माग म्हणल्या आनी प्रत्येक तरान आमी कोणा तरी मागता थारायला बसयला. ह्या जण एकल्यां आशिर्वादीत कर तुझ्या बेसांवांनी भर जेजू. बरी भलायकी जण एकल्यां फोव कर म्हणजे जेजू. तुझ्या अमोलीक रक्त नितळ कर जेजू. वायटाक सांपडनाशी आमकां राख आनी सांबाळ जेजू. वायट सुवयेंतावन वायट पदवेतावन सगळ्या वायटांतून आमकां निवारायच्या दिसा म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. देवदूत गायतात नामान, ग्लोरिया ग्लोरिया, हाडून आयलाय आमकां शांत समाधान. जयो बाळा, जेजू बाळा, मुळी पासली तुया वेळार. सयो इमानुएला, देव तुजे थंय मोनी जाला. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या वर्साच्या अकराच्या दिसा फाल्यां विशेष रितीन मागणे सगळ्या वर्सा थँक्स गिवींग देवाक अर्घ दिवचे मागणे आसतले. त्या कारण ह्या दिसांनी सुख्यान आसतना आमी मागण्या हजर जावया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान सदांच मागणे करया. समेत एक जावन रावया. आमेन.